देव बरो दिसतो तुमकां सुमेस्तांक सगळ्या तुझ्या काळजान, सगळ्या तुझ्या मनान, सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो तूं मोग कर. आणि होस्सू अति व्हरतो आणि प्रथम उपादेस म्हणटा. वय भाव भयणीनो, आम्हा सर्वांकी देवान ताच्या येवजना प्रकार ताचे पासत रचला. संवसारा पासत न्ही, मनशा पासत न्ही, बगर देवाचो मोग करूंक सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या सक्तेन, सगळ्या आत्म्यान म्हळ्यार कूड, आत्मो आनी प्राण सगळो स्वंत देवाक मात्र. देवान आमचो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो आनी ताणें ताच्या क्रुसा मरिफात ताच्या कुडींत ताणें आमची पातकां घेतलीं आनी ताच्या कुडींत पातकां घेवन तीं क्रुसार मारून त्या रक्ता वरवीं आमकां मोलाक घेतलां, आमकां संपूर्ण रितीन घेतलां. आमची कूड मात्र घेवंक ना, आमचो आत्मो मात्र घेवंक ना, आमची मोत मात्र घेवंक ना, बगर आमकां संपूर्ण रितीन कूड, आत्मो, प्राण जावन एक मनीस म्हणटा आसतना ताचे ते 3 भाग आसात, कूड, आत्मो आनी प्राण. पूण आमकां दिसता भायलें जिवीत कूड मात्र दिसता, पूण आमकां संपूर्ण रितीन जेजू क्रिस्तान कशें रुपीत केलें गी तशेंच जेजू क्रिस्तान घेतलां. कित्या पासत बापाचो मोग अर्थ जावन त्या मोगांत आमी जिवन ताचो मोग करूंक, संपूर्ण रितीन मोग करूंक, कित्याक ताचो मोग वर्णूंक जायना. आमची उतरां पावनात, आमची जिणी ती पावना. आज आमी कित्याक नासमाधानान भोंवून आसां, जियोन आसां, कित्याक म्हळ्यार हो मोग आमचे तें अनभोग जावना. देवान कित्या पासत आमकां रचलां म्हणलें येवजन आमकां कळीत जायनातले वरवीं, थंयसर आमकां ताचे पासत जियोंक साध्य जातत ना. केदाळ आमी देवाचो मोग करता थवळ आमकां पेल्यासोय मोग करूंक सलीस. वय पेल्यासो मोग करीचे म्हणनी देव आमकां आपोवणें दिता. कित्याक तो कुरीस आमी पळयल्यार उबो तो वांटो जावन आसा. थंयसर हांव आनी देवाचो संबंद, म्हजो आनी देवाचो संबंद, आनी तो आडवो खांबो जावन आसा म्हज्या आनी पेल्या मदलो संबंद, आनी ताच्या मोदें जेजू क्रिस्त काडटा. वय केदाळा उबो खांबो थीर रावता. देवाचो मोग म्हाका केदाळ अर्थ जाता. जेजू क्रिस्त मध्यस्थ म्हणून म्हाका केदाळा समजता. जेजू क्रिस्तान कितें केलां म्हणलें म्हाका अर्थ जाता. तवळ देवाचो मोग करूंक म्हाका साध्य जाता. मात्र न्ही तो आड खांबो थंयसर पेल्याचो मोग, म्हज्या आनी पेल्याचो मदलो तो संबंद थीर जाता. मात्र न्ही ह्या संवसारांत जेजूक एक साक्ष जावन आमकां जियोंक जाता, आनी ती साक्ष वर्ती जावन आसा, देवान आशेवची जावन आसा. आज नियमशास्त्र संपूर्ण जायचें जाल्यार देवान कितें तें जारी केलां तें आमचें तें संपूर्ण जायचें जाल्यार जेजू क्रिस्त गरजेचो. आमेन.